बापा पुता पवित्र आत्म्या मोजा आदाराक पावत आमेन। आमी सोगली केन्ना केन्नाय मागणे कोत्ता आनी चोडशे आमच्याच पासत मागता। जेजून सांगला एकामेकाचो मोग कोरात म्हूण, आनी एके भाशेन ओ मोग दुसऱ्या सोवे दाखोवंक शकता तांच्या पासत मागोन। सुरू करया तर, आमी जावन आसात एक समुदाय, देखून थोडो वेळ सारुया एकामेका पासत मागून। बाप साहेबाचे इंतेसाव, दर एक म्हयन्याक बाप साहेब आपले संकल्प आमकां दिता। ऑगस्ट 2020 सोमदिरांत वावुरपी आनी सोमदिरांतल्यान आपली वेवसाय करपी सगळे, जावं ते तारवोटी, मासली मारपी आनी तांचे कुटुंब, तांचे खातीर देवा लागीं मागुया। आमचे बिस्प फिलिप नेरी फेर्रांव गोंया आनी दामांव पासत मागुया। ताका बरी भलायकी आनी जाणवायेचे देणे एक बरो गोवळी जावंक आपल्या शेळ्यांक आपले दायोसिजन मागुया। आपलें जिवीत देवाक संस्कारलोल्या पासत खास आमचे दायोसेजीन वावुरतल्या पाद्री भाव आयज आपलो वाडदीस समोरुमतात तांचे पासत। कॅरिस्मॅटीक नोरसोनेचो भांगरा उत्सव जातलो ऑक्टोबरान 2022 वर्सा। आमी एक एक दीस मेजता ह्या भांगरा उत्सवाचो मेळावो जो जातलो मुंबय शारांत। दर एक दिसा नोरसोनेचो वावर घोट करूंक आमी मागता। तेच भाशेन आमी मागता एक एक नोरसोनेचो वांगडी आनीक उर्बेन सुडसुडायेन देवाची बरी खबर परगट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण। मागणें काकलुजीच्या बापा, आमचें मागणें आयकून घे आमचेर। आनी आयज आमकां तुवें नवो दीस फावो केला तो तुज्या आशिर्वादान भर। सकाळच्या वेळार, दनपारां आनी सांजे वेळार आमची काळजां आमी तुका उबारता। दोनिया आमकां राख आनी तुज्या काला आसरो घेता। ह्या भिराकूळ पेस्त पिडेक लागून आयलेलीं काळीं आनी दुखाचीं कुपां काडून उडय। हांव नितळ जातलो वाटाय म्हाका, हांव वाटतलो पेकय सोमया। हांव आमची खुशालकाय तुजेरूच आसा दुनिया। आमी सगळें तुका समर्पिता। आमकां जिविताची वाट दाखय। आख्खो दीस आमी तुका उलो मारता। तूं आमकां सदांच आदार दिताय। आमी तुज्या सपूर्ण मोगाचेर आनी काकलुतीचेर विस्वास दवरून आमचे हात आमी तुका उबारता। हांव नितळ जातलो वाटाय म्हाका, हांव वाटतलो पेकय सोमया। हांव नितळ जाता
ह्या भिरांकूळ आनी मोर्नादीक दुयेंसांतली वाटावंक आमी तुज्या पाकोट्याकाल आसरो घेता. जी दुयेंत आसा आनी आकांताक सांपडल्यांत तांचे थंय तुज्यो ओचोरण्यो करून दाखय. आमी गोरजेवंतांक आदार दिवंक आमकां दयाळ आनी काकृतीवंत कर. आमची गिरेस्तकाय आमी भुकेक सांपडलेल्या शेजाऱ्या सोबे वाटूंक आमकां बळ दी. दुनिया जे कोण दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी आडकळून उरल्यात तांकां आपल्या गांवघरां सुरक्षीत पावंक आदार दी. ह्या पावसाळ्यांत फावो तितलो पावस घाल आनी शेतकामत्यांक दादोस कर. हांव न्ही तोळ जातलो वाटाय म्हाका हांव वाटो तोलो बेकय सोम्या हांव न्ही तोळ जाता तुका जावा दोनिया. तुज्या अमोलीक रक्तान आख्खो संवसार धुवून काड आनी नितळ कर. आनी ही भिरांकूळ पेस्त पिळेक ह्या संवसारांतली नपयत कर. आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जे कोण पिडेस्ताची सेवा करता तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सगळ्या भिस्पाचेर पाद्रीचेर आनी देवाक भेटयलोल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांकां अदीक परचेची सेवा करूंक तांकां बरी भलायकी दी. आमच्या देशाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आख्ख्या संवसाराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हांव न्ही तोळ जातलो वाटाय म्हाका हांव वाटो तोलो बेकय सोम्या हांव न्ही तोळ जाता तुका जावा जायते आमचे यादनीक भाव पिडेस्त आसात. आपलो वावर करतना घुस्पतात, निराशीपण भोगतात, जाणटे पिरायेर पावल्यात आनी एकसूटपण भोगतात. तांकां सगळ्यांक फावो तो आदार आनी सांगात तिमून तुज्या लागीं मागतां बापा. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्टोरिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यून मारे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. तुमी एकसुरी नात. तुमचे भाव भयणी तांचो सहकार तुमकां दितली. जरूय तर तुमकां जाय आमी कसल्या तुमच्या इंतेसांवां गरजो आसत जाल्यार आमकां फकत वॉट्सॅप कर 8004575736 or 9921878446 नाजाल्यार फोन करात सकाळी 8 ते रातचे 8 पासून. जाणा जायत की आमचो एक विनोती जमो आसा आनी ती तुमच्या गरजा पासत देवा लागीं प्रार्थना करतली.